नमस्कार, हांव सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आज आमी करूया कोकण दुदयाची भाजी। ही भाजी हांव कुकरान करता। वो हांवें कोकण दुदी घेतला। दुदी पयली तासून घेवया। कोकण दुदी असो तासून घेवपाक जाय। ताजे हांव कुडके करून घेता। तातूंतली बियो सगळ्यो काढून घेवपाक जाय। भाजी शिनता आसतना लायट गेली। लायट येता तोपर्यंत भाजी शिनून जाल्ली। शिनलेली भाजी उदकान घालून दवरया। गॅसार हांवें कुकर तापत दवरला। तातूंत हांव 2 चमचे तेल घालता। अर्धो चमचो सासवां घालता। 4 लसणीच्यो पाकळ्यो घालता धाडावन। 1 कांदो बारीक कापून घालता। गॅसाची फ्लेम हांवें लो दवरल्या। कांदो आमकां मातसो तळसून घेवपाक जाय। 2 चमचे चण्याची डाळ हांवें उदकान भिजत घालून घेतल्या। ही डाळ हांवें 2 वरां उदकान भिजोवन घेतल्या। कापून घेतल्या ती भाजी घालता। चवी प्रमाणे मीठ घालूया। ढवळून घेता। पाव चमचो घालता हळदीची पावडर। अर्धो चमचो कोथमिरेची पावडर। अर्धो चमचो मिरचीची पावडर। अर्धो चमचो गरम मसाला पावडर। गरम मसालो घालता आसतना तुम्ही घरान जो गरम मसालो वापरता तो घातल्यार जाता। ढवळून घेवया। हातून उदक घालता। उदक घालून ढवळून घेवया। हातून हांवें 1 वाटी उदक घातला। कुकराचें झाकण लावन 4 शिटी काढून शिजोवन घेवया। मीडियम गॅसाचेर 4 शिटी काढून घेतल्यो। कुकराची वाफ वतकत कुकर उकडून घेवया। हे पळयात भाजी बरी व्यवस्थित शिजल्या। तातूंतली डाळ बरी शिजल्या। गॅस हांवें परत आतां चालू केला। हे भाजयेंतले थोडे उदक म्हाका सुकोवन घेवपाक जाय। तुमकां अशी ग्रेवी जाय जाल्यार ग्रेवी दवरपाक जाता। नाजाल्यार थोडीशी मातशी सुकी करपाक जाय जाल्यार थोडी शिजोवन घेवपाक जाय। उदक आटोवन घेवपाक जाय। हातून हांव 2 चमचे सोय घालता। सोय घालून ढवळून घेवया। सोय तुमकां नाका जाल्यार स्किप केल्यार जाता। तातून हांव थोडेशे गोड घालता। ढवळून घेवया। थोडी ओली कोथमीर घालता। ढवळून घेवया। गॅस हांव बंद करता। कोकण दुदयाची भाजी कुकरान केल्या करपाक खूप वेळ लागना। रोकडी जाता। खूप रुचीक लागता, टेस्टी लागता। तुम्ही करात। रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा। तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मेळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायत, स्वस्त राहात। देव बरे करू।